भाई पड़ा देखा है मैं इधर से आया अभी जाता हूँ अंकल किती झाले डेबिट लावते ना मॅडम होय बाईक घेऊन येता पळाव डेबिट काय करना कुठून येता बिफोर दे हॅव टू सी केमिकल आय एम गोइंग सो आय वांट टू जस्ट आय एम टू कलेक्टर ऑफिस आय एम गव्हर्नमेंट सर्वंट ओके आय एम ओल्ड होय आय एम सर्वंट आय एम जस्ट लेट इन आय एम गोइंग ओके तुम्ही किती 2 व्हीलर का 4 व्हीलर घेऊन येला 2 व्हीलर ओके हांगासून सायडींतल्यान सुद्धा गाडी वयता ते त्यांना आडेना हय सो अशी परत परत रिपेअर वर्क असता पळय तेन्ना अशी बंद करता तेन्ना तुमकां कितें प्रॉब्लेम जाता काय ना टुडे ओनली आय एम गोइंग हा I am staying in Kolli, Mulgoa. So I was crossing because my relative is somebody expired and I want to meet. ओके मॅडम जस्ट तुम्ही आता ट्रॅफिकान हांगासर आसा कितें सांगतली ट्रॅफिक सध्या आसा चालू रोड बंद केला First time comes, last time also they did it, but last time it was smooth. Then there's lots of congestion in traffic, so I don't know what is the problem. Even that side there is a lot of confusion. So it is clarity of direction should be there. ओके पहिली पण नोटिफिकेशन काढलेले न्हू 2 दीस बंद आसतलो म्हणून कंडिशन आता संडे करूंक जाय न्ही आता कितें करता तुम्ही पळयता की न्यू ब्रिज आसा हाचे वयल्यान लोकांक सद्या प्रॉब्लम जाता हे तुमी पळोवपाक शकता आनी हो प्रॉब्लम जावपाचें कारण म्हटल्यार जो न्यू ब्रिज आसा तो खंय तरी 3 दीस बंद आसा अशें नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट मॅनेजमेंट जाता आनी हो 20-21 आनी 22 तारीख मेरेन जो रोड आसा तो बंद आसा म्हणटा ती नोटिफिकेशन काडलें आनी सद्या ट्रॅफिक जे आसा ते डायवर्ट तांच्यांनी केलेले आसा हे ओल्ड ब्रिजाचेर जो मळ्यांतल्यान एक्झीट जाता त्या रोडाचेर सद्या तांच्यांनी ट्रॅफिक डायवर्ट केलेले आसा जर आमी पळयलें जाल्यार ह्याच न्यू ब्रिजाच्या दुसऱ्या लेनी सद्या दोनूय सायडींतल्यान म्हणजे यो वच करपी आसतले ज्यो गाडयो ज्यो आसा त्यो यो वच केलेले आमकां दिश्टी पडटा तेच प्रमाणे हांगासर लोकां कडेन उलयतना आमकां कळ्ळें की लोकांचे म्हणणें आसा की हे जे बिजी जे दीस आसा म्हणजे त्या दिसांनी न करता तेंच्यांनी खंय तरी संडेचे जे आसा ते सॅटर्डे संडे अशें काम चालू करपाक जाय आशिल्लें पूण आयज म्हणजे फाल्यां आनी परवा आसाच म्हणजे 21-22 तारीख सॅटर्डे संडे आसा पूण आयचो जो दीस आसा तो खंय तरी म्हणजे बंद केल्ल्या कारणान लोकांक भरपूर अशे प्रॉब्लम जे आसा ते फेस करचे पडटा कारण म्हटल्यार आमी जेन्ना पळयलें तेन्ना लोक खंयची आपणाक वचपाक जाय म्हणजे सायडींतल्यान लेनीन सुद्दां तो बंद केलेलो आसा रोड त्या लेनींतल्यान सुद्दां वयतना आमकां दिश्टी पडटा खंय तरी हे जे काम आसा ते करपाकूच जाय पूण परत हे काम म्हणजे रिपेर करपाचें रोड रिपेर करपाचें काम जें आसा तें खंय तरी आयच्यान चालू केलां आनी हो जो रोड दुसरी जी लेन आसा ती जो म्हणजे ब्रिज आसा तेजें जें काम चालू केलेल्या कारणान लोकांक भरपूर अशे त्रास म्हणजे जावपाक लागले हे आमी दिश्टी पडटा तुमी जर हेवटेन पळयलें जाल्यार कशें ट्रॅफिक जाता तें तुमी पळोवपाक शकता हें पळोवंक शकता तुमी कशें ट्रॅफिक सद्या हांगासर जॅम जालेलें आसा दोनूय सायडींतल्यान म्हणजे एकेच लेनींतल्यान म्हणजे यो वच करपी जे आसा गाडयो त्यो येयल्ल्या कारणान सद्या लोकांक भरपूर अशे म्हणजे वेळ जो आसा तो रावचो पडटा जाल्यार तुमी पळयलें की हांगासर कितले ट्रॅफिक सद्या जाम जालेले आसा हो जो न्यू जो म्हणजे ब्रिज आसा ते सद्या तेंचें काम चालू आसा तुमी पळोवपाक शकता सद्या 3 दीस हे काम चालू आसतलें अशें सद्या नोटिफिकेशन काडलेलें आसा आनी सगळ्या लोकांनी जी आसा ती नोंद घेवपाक जाय कारण म्हटल्यार लोकांक खंय तरी लोकांचो नोटिफिकेशनाचेर लक्ष आसना एकदां सो लोकांक मागीर हांगासर येवन कन्फ्युजन जावपाक शकता लोक खंय तरी कन्फ्यूज जावपाक शकता तेच्या खातीर तुमी सगळ्यांनी नोंद घेवची की सद्या जो न्यू ब्रिज जो आसा तो सद्या बंद केलेलो आसा सद्या जे हे काम जे आसा ते रोड रिपेर वर्क जे आसा ते अर्जंट करपा खातीर तांच्यांनी हो रोड सद्या बंद केलेलो आसा तुमी पळोवपाक शकता आनी दोनूय सायडीन ही जी लेन आसा ती लेन सद्या चालू दवरल्या तुमी पळोवपाक शकता हांगासर ही पळोवंक शकता तुमी बसीन कसो सायडींतल्यान हे पळयात तुमी गाडयो कश्यो म्हणजे लोकांक लेट जाता आसतलो किंवा लोक आपलो रस्तो काडून कशे वयतात हे सुद्धा तुम्ही सध्या पळोवपाक शकता
सध्या ओल्ड ब्रिजाचेर सगळे ट्रॅफिक डायवर्ट केलेले आसा, हाची तुम्ही नोंद घेवची. The voice for Coin.